फाटले 4 दीस मोपा विमानतळाच्या लिंक रोडाच्या कामा खातीर झाडां कापून उडोवपाचें काम चालू आसा। हे काम खंयचीच परवानगी घेनासतना केला असो आरोप शेतकाराचे प्रतिनिधित्व करपी आदवोगादान केला। पेडणे पुलीस स्टेशनान आनी रान खात्या कडेन निवेदन दिवन लेगीत हाचेर कारवाय जावंक ना। रानान रावपी कितलींशींच जनावरां मातये पोंदा चिड्डून मरतात असो शेतकारांचो दावो आसा। अशिक्षीत शेतकारांक तांचो हक्क दिवपा खातीर सगळ्यांनी तेंको दिवचो अशें आवाहन मोपा विमानतळ पीडित पंचक्रोशी जनसंघटनेच्या सरचिटणीसान केला। ठरल्या प्रमाणे आयज आमी कोलवाळे PWDचे ऑफिस आसा डिव्हिजन 7 NH थंय आमी एक निवेदन दिवपाक गेल्ले आनी हे निवेदनान अशें म्हटलें की हायकोर्टान जी मॅटरी आमी पिटिशनां पेंडींग आसात ती काबार जायसर तुमी काम करूं नाका, कारण आमी प्रोसिजरच चॅलेंज केल्लो आसा, होल प्रोसिजर। आनी तातूंत आमी अशें म्हटलेलें आसा की जो प्रोसिजर फॉलो केला सरकारान तो चुकीच्या पद्दतीचो आसा आनी म्हणून 3 पिटिशनां प्रोसिजरच चॅलेंज करपाक 3 पिटिशनां हायकोर्टान पेंडींग आसात। अशा वेळाचेर हांगा येवन नासधूस करप, लुकसाण करप हे कितपत योग्य आसा? सो हेचे खातीर एक निवेदन आमी जो असिस्टंट इंजिनियर आसा PWD डिव्हिजन 7 NH कोलवाळे ताका आमी एक निवेदन दिल्लें आसा। तातूंत आमी नमूद केल्लें आसा पिटिशनां पेंडींग आसात। हायकोर्टानूय म्हटलेलें आसा की जो मेरेन हो इश्यू सॉर्ट आउट जायना तो मेरेन पोजेशन घेवंक नाका म्हणून। आणि त्याच्या खातीर हे जे कितें चलयलेलें आसा झाडां कातरपाची प्रक्रिया ती बंद करची म्हणून तो हे निवेदन आयज आमी सादर केल्लें आसा। हेजो पाठपुरावो आमी करतले। डेप्युटी कन्झर्वेटर फॉरेस्ट हांच्यांनी परमिशन दिला झाडां कट करपाक काय ना हेवूय खबर ना। काल ज्या वेळाचेर आमी जे कोण डेप्युटेड पर्सन तेंचे आसले त्यांचे कडेन आमी विचार विनिमय केल्लो त्या वेळाचेर अशें निदर्शनाक येयलें की तांचे कडेन काय परमिशनां बी काय ना।